पूण BJPचे आनी एक जाल्लें आसा. आज समज हांव कॅन्डिडेट आसा BJPचो, हांव काँग्रेसी अगेन्स्ट झगडटा, सामकें अशी झगडी जाता असेंब्ली टायमार की दुस्मानकाय जाता. हांव पडटा, काँग्रेसवालो जिखून येता, तो म्हाज्या पक्षान येता. सो हांवें तेजे वांगडा ओगीच झगडी आनी झुजां मारून जाल्लेली आसा. पळय तशें बीन काही गजाली तश्यो बी आसनात. केन्ना केन्नाय केंद्रान आशिल्लें आमचें सत्ता आनी स्थानिकान हांगा आसपाक सत्ता ताचो लाभ घेवपाक लागून कोण तरी तांचेच कार्यकर्ते केन्ना केन्ना तांकां फोर्स करता की तूं वच हे सत्तेच्या पक्षान BJP बरोबर वचून काम करून घे. कित्याक काय विचारलें जाल्यार ताचें उत्तर हें आसता की आपल्याक उदरगत करपाक जाय. BJP म्हटल्यार विकास, BJP म्हटल्यार स्वप्नां एंड डेवलपमेंट आनी ती साकार करप. म्हणजे सांगलें कितें तरी आनी करूं ना अशें केन्नाच जावना. आनी म्हणून मागीर तोय बीन त्या उदरगतीच्या गाडयेन बसपाक लागून त्या पक्षान भितर आमच्या पक्षान भितर सहभागी जाता. ताका तूं थांबोवंक शकना, कारण शेवटी अल्टिमेटली ताजेय ध्येय विरोधकान आसा ताजेय ध्येय किंवा सत्तेन आसा ताजेय ध्येय विकासूच आसता न्ही. आनी म्हणून लोकांक त्या वेळाचेर दिसता हो सरकार आयज आसा त्या सरकारान खंयच्या विरोधकाचें काम करूं ना तें सांग. मागीर ते येता कित्याक तर मग पक्षान? तांकां दिसता की आनीकय भितर येवचें आनी चड मोटी म्हणजे काम करपा खातीर तुमी इक्वल्ली काम केलां. सगळ्यांक इक्वली काम केलां. तुम्ही पळयतात GNH.